Dhargal acid attack, Rishabh Shetty, who sustained 30% burn injuries, is now in slightly stable condition. Speaking to the media, Pernem MLA Praveen Arlekar said he met the victim's family, who suspect a love affair might be the motive behind the attack. The family has also shared a potential lead with the police to aid the investigation, Praveen Arlekar. पेडण्यान आयज एक एक्सिडेंट जाला, मेजर एक्सिडेंट. तुम्ही तो कोण येला त्या आपण? हय, आता पेडण्यान जी आयज घटना घडली ती खूप वायट जाली. कित्याक जे पळय आयज ऋषभ शेट्टी जो भुरगो आयज सकाळी फुडें तो कॉलेजीक वयतालो अरावंड 7:15 जाल्यार बापायन ताका सोडलेलो दिसता बस स्टॉपार धारगळे सुक्या कोयणान सकयल ब्रिजाच्या सकयल. आनी त्या टायमार म्हाका दिसता कोणूच नासले त्या टायमार त्या बस स्टॉपार. आनी इतल्यान सडनलीच कोण तरी येयलो एक्टिवा काय कितें गाडी घेवन खंय, आनी फुडल्यान तेजी बालदी आसलेली. बालदेन ते जगूय मग आसले, ते मगानसून खंय काडले आनी तेजेर ते हे उडयले. ते एसीड म्हणून अजून ते हे जावंक ना, कित्याक जे पळय आयज कितें हाडलेले पळय तेणी ते काळेच आसले की एक तरेचे कितें तरी डिफरंट एक हे जावंक ना अजून. ते एसीड म्हणून जे पळय एसीड अशें मारतलो जाल्यार मारतल्याकूच भंय आसतले ते एसीड आपल्याचेर पडटले म्हणून. कळ्ळें. जे पळय बालदी आतां आहा हांगासर ते व्हेरीफाय करता हे कितें ते दिसता पळय ती ऑयल कशी दिसता पळोवपाक काळीच आसा. एसीड म्हणून अजून ते हे जावंक ना, व्हेरीफाय जावंक ना एसीड मारला काय कितें तेतून कितें घालून हाडलेल्यान ते ऑयलीन आनी ते हाडून तेजेर मारला. ते पळोवन ते पळय बालदी तेजी अजून तशीच आहा आनी बालदेनूय आनी उरलेले आसा. कळ्ळें. तेजेर मारला पळय तेजी एक सायड ती सगळी हे जाल्ली आसा, डॅमेज जाल्ली आसा. कित्याक दोळे बी एकूच सायड डॅमेज जाल्ली आहा. पण तो उलयला बी कितें जालें, बर्न जालें, कितें जालें? बर्न अशी जाल्ली आसा, पण तो दोळोय बी एक ताजो सारको हे जाल्लो. पण आता डॉक्टर तुका हे दितले हेजे फुडें कितें आता कंडिशन कशें आसा, कितली पर्सेंट? तेजे 30% असो तो हे जाल्लो आसा, डॅमेज जाल्लो वन सायड. 30% रायट कलर इज अ रायट सायड. आनी म्हाका दिसता हेचे ऑलरेडी हे चालू आसा. ऑलरेडी DSP हांगासर येयल्लो आसा, तशेंच PI बी ते हांगासर व्हेरीफाय करता खंय कितें कशें तें. कित्याक म्हाका दिसता हे हांवें तेंच्या फॅमिलीकूय मेळ्ळा ऑलरेडी, फॅमिलीय सांगताले. ताका म्हाका डावट असो येता कित्याक तेंच्यांनी सांगलेलें आसा लव मॅटर जावंक शकता, लव मॅटर जावंक शकता कित्याक आनी फॅमिलीन सांगलेलें आसा. आनी जे पळय कितें हें केल्लें आसा ते तेंच्यांनी एक क्लू दिल्लो आसा. त्या क्लूचेर आतां DSP आनी PI हें करून हेच फास्ट तांकां सांगलां आयजच्या भितर म्हाका कसोय तरी कोणी हें केला पळय घटना तो कसोय तरी आयज म्हाका जावं. आता कंडिशन कशी आसा तेजी? आतां कंडिशन पळोवंक गेल्यार 30% तो हें जाल्लो आसा, पण कंडिशन इतलें हें ना तेजें आनी सारकें तें येना बेड ना जाल्यार ही वील बी रिक्वायर जातलो, सवाय जातलो. अजून कॅज्युअलिटी नाका शिफ्ट केलो ना, आतां शिफ्ट केलो तेका. थोड्या नांवां आहलो तें आसा, सकाळी फुडें येयल्लो ते आतां पळयला तेका, जाल्यार आतां ऑलरेडी शिफ्ट केला आनी मागीर हांव भायर सरता. ते एरियेन CCTV बीन कॅमेरा बीन कितें आहा? आनी ते एरियेन आतां पळयता न्हू, ऑलरेडी आतां हें चालू आसा. तुमचो हेल्प तेका आसतलो 100% आहलें हांव करून दिवचात, नाहलें आनी परत जावचें ना तशें करून दाखयलें. ओके.